Sekarang. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आमचे बहिणीक क्लाराक देवान जाय म्हणून आपणाशी आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कोड आमी मातयेक लायता. पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कोड आपली कोडी सारखी अविनाशी कोतलो देखून आमचे बहिणीक सोम्याचे आदीन करूया. सोमी आपली शांतीन तिका वेंगोवं आणि निमाण्या दिसा तिची कोड पुनर्जीवन करूं. आमचे बहिणी पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सोतमानता तो मरो जाल्यारूय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोतमानता तो सासणाक मरचो ना. लाजाराच्या फोंडार तूं रडलोय सोम्या, आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्याय आमच्या भयणीक सासणाचें जिवीत दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आपले पाप रडटल्या चोराक तुवें स्वर्ग बसायलोय आमचे भयणीक तुज्या राज्यान घे. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंतांच्या जोम्यान तिका एकठांय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीक तुज्या कोडी रक्ताच्या पवित्र जेवणाक बसयली तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. आमचे भयणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी. तुजे लागीं प्रार्थना आयक. सगळी आमची मागणी एकठांय करून आमच्या बापा म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवंक. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकवल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां. सर्वेस्परा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुजे मेल्ले चाकोनीची काकूत कर. आपल्या कोन्याची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कशी पाडूंक तिका मन आसलें. खोट्या भावार्थान आंगा तिका एकठायल्ली तशीच तुजे काकुतीन देवदूतांच्या वरान तिका स्वागत मेळो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचो विसव सर्वेस्परा तिका लाभोय. जिविताच्या जिवितांतूं तुझें जिवीत म्हाका लाभोय. उजवाडाच्या उजवाडांतूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखोय. वाट सुर्यांच्या सांगात्यांतूं बापा सोशी म्हाका पावोय. वाट सुर्यांच्या सांगात्यांतूं बापा सोशी महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांच आमेन.